एक प्रोजेक्ट येता दोन ते अंबाजी बिहाइंड प्रेझेंटेशन स्कूल आणि त्यांना ते प्रोजेक्ट येता ते हांवें तो रस्तो बंद केल्लो कित्याक ते प्रोजेक्टा रस्तो ना खंयच्यानूय रस्तो ना आणि आमच्या शेतांतल्यान तांणी इल्लीगल रस्तो बांदला जेईचे पूण ते कोण ते दाखयनात कोणें बांदला ते म्हाका कांय खबर ना आनी आमकां कांय अप्रोच जाली ना ते आनी तो रस्तो इल्लीगल आनी म्हणजे शेताचो एक 1000 हे आसा शेताचो कुडको आसा. एक मेगा प्रोजेक्टाक लागून आमी सगळीं दवंडेकार झगडटात आनी त्या प्रोजेक्टा वयर आमी जायते इलिगॅलिटीज चोयल्याय आनीक आतां प्रेझेंट आयच्या दिसा दवंड्याक आनी एक दुसरो प्रोजेक्ट येता. आमकां सडनली सकाळीं कळ्ळां माड बी जायते कातोल्यात म्हणटकूच हे सगळे इलिगल इतले चलता आसतना मेन म्हणटा ते इलिगली हिंगा एक्सेस ना रोड म्हणटा तो मातसो ना 5-6 जाण शेतकार लागताय हे 5 शेतकारांनी ह्यो रोड जेन्ना तेणी स्टार्ट केल्लो तेन्ना तेजेर ऑब्जेक्शन घायलोय आनीक आज इतले चलता आसतना आमचे लोकल MLA कितें पळयता म्हणून आमकां कांय समजना. फाटीं एक बायट आयलो लोकल MLAचो एक पेट्रोल पंप हुंच्यान पास जातालो तो पेट्रोल पंप ताका STPDल्यान कोण येयलो हूंय सडनली हो एक मनशाचेर ट्रान्सफर करताय म्हणून. पयलो एक मेगा प्रोजेक्ट आमी ताका विचारलो तेन्ना तेणें आमकां जबाब दिलो आमकां कांयच खबर ना खंयचोय प्रोजेक्ट तेजे कॉन्स्टिट्युएन्सीन पास जाताना आज हांव ताका सांगता ताका फायल गेले शिवाय केन्नाच एप्रूव जायना. आज दुसरो प्रोजेक्ट आसा थंय आमी सगळो लोक एकठांय जावन बॉम्ब मारतात आनी ही फायल तेजे बरें गेल्या हें कन्फर्म आहा तो सगळो आपुणूच शाणो म्हूण ही फायल तेजे बरें गेल्या आनी एप्रूव जाल्या आनी आज फॉरेस्टाचें म्हाका जायतें पडटा. एक प्रॉपर्टी फुल्ली डेव्हलप जाली उपरांत प्रॉपर्टीचे आख्खेच कन्स्ट्रक्शन लायसन आनी सगळे अटॅच केले उपरांत फॉरेस्ट डिपार्टमेंट जी कन्स्ट्रक्शनां झाडां लागतात ती कातरूंक लायसन्स दिता. आज 64 सुमार हिंगा झाडां कातरूंक एप्रोच जाल्ले तोडगो कातोले आनी आमी ताका आतां आडायले. सो आज एकूच हांव म्हणूंक सोदतां ज्युडिशरी म्हणटा ती इंडियेची आनी तशीच गोंयची प्रत्येक एक MLAच्या हातीन आहा. लॉ एंड ऑर्डर म्हणटाय ती आनी नाच ते आपणा हातीन दवरताय आनी वच फुडें म्हणटाय. आज हें गोंयला देखून आमकां खोटा बुकेचेर आहाय आमी आतां 2 वर जाले. सो आतां आमी हिंगा स्टॉप केला आनी आमी हेज्याय फुडें आनीकूय 2 प्रोजेक्ट येवपाय ऑल ओवर टोटल 4 आमी सगळ्या प्रोजेक्टांचेर आमचे ऑब्जेक्शन हाडटले. म्हजें नांव मोहीन कुटिनो हांव दोंड्या रावपी. म्हाका इतलें हुशालकाय भोगोता हो फातोड्डा MLA आहा तो आख्या गोंया भोंवन सांगो सोदिता आपण गोंय गोंयकार आनी गोंयकारपण म्हूण सांगो सोदिता न्हू गोंय सांबाळटो म्हूण. अरे तूं गोंय सांबाळटो जाल्यार पयलीं तुगे वाड सांबाळ वाड्या उपरांत तूं खूंय वचपाय थिंग वच आनी सांबाळ. तूं फकत लोकां हेंच मोंडल म्हण दाखय नाका. तो एक प्रोजेक्ट हाडायताय थिंगा ते काडोवपा लागले 3 म्हयने जाता थिंगाय कित काय म्हणून तो अजून बंद जायनासतना सेकंड प्रोजेक्ट स्टार्ट करपाक लागले. हां मातशें तें कोकल ना तुका तूं म्हणटा पूण आख्खे गोंय सांबाळटो म्हूण आख्खे CM जाल्यार फकत तुका घरा मुखल्यार तुका सांबाळपाय ना तूं आनी गोंय कितें सांबाळटो रे. समज तुका हितू गोंयच पळो आहा जाल्यार पयलो प्रोजेक्ट दोंड्या प्रोजेक्ट आयलो तो 300 GHD बिल्डर जालो तो पयलीं स्क्रॅप कर आनी लोकांक दाखय बाबा कोण स्क्रॅप केलो म्हूण. फकत त्या व्हिडिओचेर सांगिल्लें आपण हें केलें तें केलें म्हूण तेसो आमी घेवन बसपा ना हिंगा. आमी दोंड्या लोक मातशें तर हुशार काय म्हूण ती कळटा तुका गोडे तुका आख्या गोंया गोडे दिसत आसताले लोक आयकत म्हूण आमी आयकपा नाय हें तुगे बंडलां तुका समज दिसता बाबा हो रे आपण दोंडेकार म्हूण न्हू जाल्यार प्रोजेक्ट तुवें घायले न्हू जाल्यार हें स्क्रॅप करून दाखय आमकां तेदो आमी मानतले बाबा तूं हरे दोंडेकार म्हूण.